यांचे बरोबर रावपा शिकपा जाय म्हणून आम्ही शिकून आणि काही बाहेर पडला बरे ओदोडच्यानं काही बाहेर पडला त्या सकलला बाहेर शो सगळे सकल आणि एवरी इयर हांव PWDकूय बी रिक्वेस्ट करता की जशें पळय तुमी पयलीं क्लीन करताले तशेंच हांगा परत क्लीन करचें सो दॅट आनी कांय जावपा ना हांगा सापूच न्ही बारीक बारीक ते मॉनिटर लिझर्ड बाकीचे आनी खुबशे हें आसा कालूच आमच्याच घराच्या फाटल्यान आनी एक बरो व्हडलो लांब दिवड काय कितें तरी आमच्या टॅनंट्सांनी पयला अशें आसा सो फक्त हे रेजींग कन्सर्न जे आसा पळय न्ही ते मातशी कमी जावपा जाय इतलेंच पयलीं सांगतलो की हो एक जंगल एरिया न्ही तुमी हांगा पळयता जाल्यार हांगाय बी रेजिडेंशियल एरिया आसा आनी तेयी सायडीन रेजिडेंशियल एरिया आसा म्हणजे फाटल्यान जर तुमी हांगा पळयता जाल्यार एक PWD आसा आनी हो सगळो PWDचो स्टोरेज यार्ड जेतून ते हे व्हडले व्हडले पायपां स्टोर करताले आनी हे आजच्यान न्ही आतां जवळ जवळ 30 वर्सां जालीं आसा पूण आज पर्यंत कशें जालां तूं की तेणी जेन्ना पळय पायप व्हरप हाडप जाताले हांगा ते क्लिनूय करताले आनी एवरी इयर ते हांगा बरो उजो बी घालून सगळे क्लीन करताले आनी तेन्ना आमकां कसलीच काय प्रॉब्लम बी नाशिल्ली हांगा आनी व्हडले व्हडले अशें कांयच नाशिल्लें बट जेन्नाच्यान एक आतां 6-7 वर्सां जालीं आसतलीं हांगा सगळे हे पायप ही तिंगेले आतां स्क्रॅप यार्ड जाला इट हॅज टर्न इंटू अ स्क्रॅप यार्ड सो हें जंगल न्ही हें जंगल क्रिएट जाला कळ्ळें न्ही सो ही झाडां बिडां सगळीं जाल्या पळय हांगा फक्त अजगरूच न्ही हांगा आमी पळयिल्ले आसा 6 अजगर जे सारके आमचे रेजिडेंशियल एरियेचे सायडीन आसा आनी तेणी कंप्लेन करतकीर तेणी हे पळयतकीर आमी हे एक्शन घेतला सो आतां एक 15 दीस जाले आमी कलेक्टराक लेटर बी केल्लें एग्ना मॅडमी आनी सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट मॅजिस्ट्रेट तिका कंप्लेन करून जातकीर तिणेंच हे PWD आनी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे एक जॉयंट वेंचर करून डेप्युटी कलेक्टर बर्वे सरांनी बी हें एस्केलेट केलें तेन्नाच PWD आनी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे जॉयंट वेंचरान हें पॉसिबल जाल्लें आसा सध्या कितले पायथन धरले आतां एक्चुली 6 आशिल्ले तेतूंतलो आतां एकूच मेळ्ळा सो तुमी जर हांगा पळयता सायडीन जाल्यार आनिकूय पायप्स आसा सो आय एम व्हेरी मच शुअर की ते तेतून आसा अजुनूय एनिमल्स तुमचो जो कन्सर्न आसा पळय न्ही आमी बी तांकां कितें सांगलां की दीस इज अ व्हेरी बीग यार्ड सो एक स्टोरेज थंय करून दवरात सो बाकीचे आमी जी पायपां हांगा घराचे लागीं आसता पळय न्ही ती थंय व्हरून शिफ्ट कर म्हणून सांगल्या आमी आनी कांयच तांकां व्हरून हें कर कांयच आनी सांगू ना तशें इतलेंच नाव कितें तुमचें केतन नार्वेकर नार्वेकर ओके थँक्यू एक्चुअली the situation I already the complainant explain केल्ले की हेज मुखार देखो कितले आज धरून देखो वयले हे आनी 6 म्हयन्यान दुसरे
पायथनीक रेडी जातलेच कित्याक ही एरिया तशी आहा. सो हांवें ऑलरेडी पूण तरी पर्यंत कंप्लेनंट आनी थिंगा रेजिडंट आयकपा रेडी नासले. सो तेमी डेप्युटी कलेक्टरा बीन लेटर केली एंड एज पर द इंस्ट्रक्शन फ्रॉम माय सिनियर्स वी हॅड टू कम एंड रेस्क्यू इट विथ द दीस ऑफ द PWD ऑफिशियल्स ऑर एवरीबडी. कितलेशे पायथन मेळ्ळे आज तुमकां? एक्चुअली ते आमकां व्हिडिओचे दाखयल्ले ते 4-5 कितले आहले पूण जेन्ना आमी येयले तेन्ना आमकां एकूच मेवला. पण जुलियन तुका दिसना ही जंगल एरिया आनी हे एनिमल्स रावपाचे अशे हे मुगे एकूच हे आहा पब्लिका सांगपाक वी शूड लर्न टू लिव इन हार्मनी विथ दीस वायल्ड एनिमल्स. मनीस कितलोय जावं पूण आमी तांकांय बीन जागो दिवपा जाय तांचो रावपाक. आमचे ते नासतना आमच्यान जिवोवपा जावपा ना.